पद्धतीचेर आमी पळयता आमी गणपतीचे पुजा करता आणि जेन्ना आमी थोड्या जाग्यांचेर गेल्ले आसा एवरी इयर थंयसर आमकां मरे 2-3 म्हयने मूर्त्यो तश्योच दिसता थोड्या जाग्यांचेर. सो हे फावटी आमी सगळ्यांनी एक पंचायतीन डिसिजन घेतलें की एक कमिटी कडसून मिटींग घेवप आनी आपल्या वाड्यांनी तेंच्यांनी लोकांक सांगचें की जाता तितके पीओपीचे गणपती हे करचे अवॉयड करचे घेवपाक. हांव तुमकां जागे सांगिना खंयसर मेळ्ळा मागीर तें बरें जायना पण गोश्टी चालल्यो आसा. 2-3 म्हयने मूर्त्यो तश्यो पेंट सुद्दां तसो आसता. सो खंयसर तरी आमी मातशें डिसिजन घेवंक जाय की बाबा खंयसर तरी आदी जे चिकट मातयेची करताली पळय तेजेर भार दिवपाक जाय. तरी नेक्स्ट वीक कसं जाता ना हे फावटी मातशें आमी व्हडले आसतात आमी दिसता मातयेचो दोग जाण बरें जायना आमी आमी तेचे कडेन आर्ग्यू करूंक शकना. आर्ग्यू केल्यार त्या वखदां सगळ्यो ना आर्ग्युमेंट तेकाच लागून कशें आसा पळय अंडरस्टँड जावपाक जाय. लास्ट मिनटाक करून फायदो ना ते. आमी जर केले लास्ट मिनटाक कित्याक ऑलरेडी कोण थोडे मागीर बूक करून दवरता. आमी कित्याक आमी एक म्हयनो पयलीं मिटींग घेता. आमी एक म्हयनो पयलीं सांगता एवरी इयर 3 वर्सां जाली आमी सांगता. तेका लागून हांवें कितें केलां आतां आमी एक 2 म्हयने पयलींच फुडें रावले जाल्यार लोकांक डिसिजन मेळटलें करपाक बाबा आमी अशें एक वता आमकां सपोर्ट पावलो सरपंचाचे सांगले हे आमी आतां आमी आमच्या ग्रुपान घालतात. आमी पब्लीक नोटीस काडपाक नोटीसीन घालपाक जाय आतां. ह्या वर्सासून स्टार्ट करून सोदता सांगिल्लें हय डायरेक्ट ते आनी टायम आसा न्हू. इतर आमी मिटींग तिचे 10 दीस पयलीं घेतली जाल्यार गोश्ट लोकां कडेन टायम आसा. सो तेजी मिटींग मिटींगूय जावना तेका लागून म्हणलें पयलेंच कितें तें करया आमी. हय तुजो सर्क्युलर रेडी आमी टेक्स्ट करून ग्रुपान घालता आनी डिस्कशन करता. हय मातशें तुमी मिटींग घ्या बाबा अशें अशें आसा अशें अशें उलयलें आमी डिस्कशन जाता त्या हिशोबान कितें करपाक जाय. तेजेर एक वर्क पॉयंट येतलें आमची आतां कॉम्पिटिशन आपल्या पंचायतीच्या मार्फत जाता. कोणाच्या घरांत ती मूर्ती गावली तर तेंचो बाबा आमी कन्सिडर करचे ना कॉम्पिटिशन. टर्म्स एंड कंडिशन मेन्शन करतात. धारपोरा नागवा गेली कितकेच वर्ष आमी आमच्या लोकांक लागून स्पेशल एक्टिविटीज दवरतात. एक लोकांक एक चतुर्थीक उमेद हाडपाक लागून ट्रेडिशन सांबाळपाक लागून आमचे कल्चर सांबाळपाक लागून आमी डिफरंट एक्टिविटीज दवरतात कॉम्पिटिशन्स दवरतात जितून आमचे खूब आमच्या धारपोरा नागवाचे लोक बड्या खोशेन हितून पार्टिसिपेट जाता. सो हांव तेंकांय सांगूंक सोदता जर तर तुमी पीओपीचे गणपती जर हाडशात आनी तुमी जर त्या कॉम्पिटिशनान भाग घेयशात जाल्यार आमी तितून तुमकां त्या हितूनसून एलिमिनेट करतले. तितून तुमकां पार्टिसिपेट करपाक मेळचें ना. आमी म्हणजे कितें आतां बॉडीनूच डिसिजन घेवना ते आमी कमिटीकूय आपयल्ली सगळ्यांचे एक मत जाल्लें आहा. जरी तर हे फावटी जरी कोण पीओपीचे गणपती हाडले आनी आमच्या नजरेक येयले जाल्यार आमी फ्रॉम 5,000 to 10,000 डिपेंड्स ऑन द सायज ऑफ द आयडल आमी तांकां फायन मारतले. सो लोकांनी चिंतचें की बाबा आमचो गणपती जाता तितको आमी इको फ्रेंडली करचो हें एकूच तितून हें आहा मुद्दो. ना मुर्त्यो पळय कशें आसता मुर्तीची सायज ही ते लोकांचेर आसा. लोकांक थोड्यांक दिसता बाबा आपल्यान मुर्ती व्हडली हाडची. आमचो एकूच मुद्दो की तुमी जाता तितक्यो पीओपीच्यो बॅन करच्यो. तुमकां खबर आहा ते पीओपीन जिप्सम म्हणून एक पावडर यूज करता. तो केमिकल ते कन्स्ट्रक्शन करता पळय ते हितून वापरता ते एकदां घट जालें काय ते आनी हें जायना मेल्ट जायना. सो तितून टोटल पर्यावरण दूषित जाता आनी ते आमचे जे नुस्तें जावं आनी कितें पळय जे दर्यान रावता उदकान रावता पळय तांकां हानिकारक आनी ते पळोवंक वचशीं जाल्यार थंयसून इनडायरेक्टली ते खंयसर तरी लोकांकूय हानिकारक. सो लोकांनी जाता तितके पीओपीचे बॅन करचे. हें आमी हडफडकारांकूच आमचे नागेकारांकूच सांगिना आख्ख्या गोंयकारांक सांगूंक सोदता की जाता तितको तुमी पीओपीचे आयडल्स हाडपाक तुमी बॅन करचे बंद करचे. आनी सरकारानूय हेजेर एक एक्शन घेवंक जाय. जे कोण डिपार्टमेंट हेका कन्सर्न डिपार्टमेंट लागता तेंच्यांनी आतांच
आता चवथ येवपाक आनी 2-2.5 म्हयने आसा. सो आतांच जर तुमी तयारी करशात जे बॉर्डरीनसून जे आमच्या हितून इम्पोर्ट जाता तेका खंयसर तरी बॉर्डरीचेर जर तूं आडयशीत आनी ते जर बॅन करशीत जाल्यार खंयसर तरी लोकांक दिसतलें बाबा आमी खंयसर तरी इको फ्रेंडली गणपतीक हें करचें म्हणून. नाल्यार कितें जातलें आतां आमी पळयता एवरी इयर चतुर्थी जाली मागीर खंयसर तरी कोण व्हिडिओ व्हायरल करता गणपतीचे मागीर खंयसर तरी कोण सरकार सांगता बाबा आमी फुडें हेका बंदी घालतले हें करतले. बंदी घालप ही गोष्ट दुसरी आनी तूं पयलोच एक्टीव रावता पळय ती गोष्ट दुसरी. तुवें पयलींच कितें तर डिसिजन घेवपाचें. आतां तुवें जर बॅन केलें जाल्यार फुडें इन फ्युचराक लोक प्रिपेर आसतले की बाबा आमी खंयसर तरी चिकट मातयेचे ऑर खंयसर तरी इको फ्रेंडली गणपतीक आमी हें करतले म्हणून. हितूनच तूं प्रोत्साहन दिवंक शकता की बाबा आनी खंयसर तरी आमचे जे शिल्पकार आहा जे गणपती करताले ते खंयसर तरी कमी जायत गेल्ले आहा. कित्याक तेंचे चिकट मातयेचे जे गणपती जाताले ते आयज खंय तरी पीओपीन तेजो जागो घेतलो आहा. मशीन मेड ते करतात आनी हाडून दितात आनी खंयसर तरी आमचे गोंयकार भाव जे गणपती करताले मुर्त्यो करताले ते आयज कमी जाल्ले आहा. सो ऑटोमॅटिकली गव्हर्मेंट ट्राय करता तांकां तेजो हें दिवन तांकां पयशे फारीक करून बीन एक सपोर्ट कसो दिता. पूण सपोर्ट ह्या हितूनसून दिशी जाल्यार तो ऑटोमॅटिकली तेंचे वॉल्यूम वाडटलो आनी ऑटोमॅटिक तांकां तुका हें दिवपाची गरज ना. मागीर जर तर ते पीओपी तुवें बॅन केली जाल्यार ऑटोमॅटिकली लोक चिकट मातयेचेर वा दुसऱ्या साडू मातयेचेर वयतले. सो ट्राय करपाचें गव्हर्मेंटान आतांच खंयसर तरी कन्सर्न डिपार्टमेंट्स आसा बाउंड्रीचेर बॅन करपाचें तांकां आनी थंयच्या थंयच हें करपाचें आडोवपाचें. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.